संकेत, तुम्ही आज चीफ मिनिस्टराक मेवले ह्या बंदाराच्या विशयाच्या हितून आनी कितें सांगलां चीफ मिनिस्टरान? आयज आमकां चीफ मिनिस्टरान आल्तीनच्या बंगल्यार आमकां आपोवन व्हेल्ले आनी आयज त्या बंदाराचेर डिस्कशन जालें आनी आमी जे सविस्तर जे कितें आसलेलें ते फाटीं तेय बीन तेन्ना डिस्कशन केल्लें आनी ताका इशू खबर आसलेलो आनी आयज आमी सीएमान एक एश्युरन्स दिला आमकां की हो जो बंदारो जो हें आसा तो बंदारो येवपाना आनी ह्यो ज्यो 2 सायटी ज्यो आसात जे सायटीचेर तेणी जें काम चालू केल्लें ह्या दोनूय सायटीचेर येवपाना आनी तेंचो एक प्रपोजल आसा की आमी इंजिनियराक धाडटा आनी एक जॅक वेलाचे जे फक्त पंपींग करून व्हरपाक एक सायट खंयची आमी मेळटा जाल्यार आयडेंटिफाय करता आनी लोकांक विचारता जर लोकांनी जर हें दिलें परमिशन दिलें जाल्यार आमी मुखार जॅक वेल व्हरया ना जाल्यार हो कांयच नाका हो प्रोजेक्ट आमी बंद उडोवया अशें तेणें एक आश्वासन दिल्लें आसा. इतलेंच आमी हांगा थंय आयज सीएमा फुडें हें डिस्कशन जालां. तो तुमी सॅटिस्फायड आहा तेजेर? आतां तें जें आश्वासन दिलें कित्याक लेखी तुमकां मेळोंक ना अजून पासून? ना पळय सॅटिस्फायड आसा ना आसा आतां आमी एक 5 जाण आसात. आमी 5 जाण आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणटा आमी 5 जाण डिसायडर न्हू. आयज आमी फक्त तेणी आपयल्ले हांगा 500 जाण लोक येवपाक शकना थंय म्हणून आमी एक 5 जाण खंय तरी एक रिप्रेझेंटेटीव म्हणून येयल्ले ते कितें आसा तें आयकोपाक. आयज जें आमी जे सीएमान जें आमकां सांगलां हें पयलीं वचोन आमी आमच्या जे लोक आसात तेंच्या कडेन हें डिस्कस करतले तांकां हें कितें कितें जालां तें सांगतले तेंचे व्यूज कितें आसा ते आयकोन घेतले आनी आमी सगळे एकवटान जे आमी आमचे सगळ्यांचे विचार एक करूनच आमी हेजेर कितें आसा तो मुखाल्लो डिसिजन घेतले. तो तुमच्या प्रोटेस्टाचें कितें मागीर? प्रोटेस्ट आतां प्रोटेस्ट तोच सांगता न्ही. प्रोटेस्ट जो आसा सद्याक तरी अजून पर्यंत आमचो चालू आसा. फाल्यां सकाळीं चालूच उरतलो जो पर्यंत आमी जेन्ना डिस्कस करून आमी हेजेर कितें तरी फायनल डिसिजन घेयना जे लोक तो पर्यंत सद्याक तरी आमचो प्रोटेस्ट चालूच आसा. आनी लोकांचें जर डिसिजन जालें पळय लोकांकूय कशें आसा आमकां एक एश्युरन्स जाय. आमी 2-3 फाटी आमी फेस केल्ले आसा कित्याक 2-3 फाटी अशेंच सांगलें की बाबा कॅन्सल करता आनी मागीर तो शिफ्ट जाल्लो आसा. सो आमकांय मातसो खंय तरी भंय आसा की फाल्यां सकाळीं आयज सांगलें आनी फाल्यां सकाळीं तो तिसरेच कडेन जर येयलो चवथी कडेन जर येयलो जाल्यार ते खंय तरी मागीर ते रॉंग मेसेज वयतली. हे आमचेरूय खंय तरी लोक मे बी आमी कितें केलां कित्याक आमचो एक क्लियरली आमी ताका सांगलां की आमकां हो बंदारो म्हणटा तो नाका हो प्रोजेक्ट आनी हांवें ताका क्लियरली सांगलें हांवें सांगलां की हो जर तुमकां जर जॅक वेलाचो कितें आसा हो पयलीं हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा आनी तो जॅक वेलाचो न्यू कितें आसा तें करा आनी तेजेर न्यू प्रोसेस स्टार्ट करा. म्हणजे सद्याक तो पळय बंदारेचें कितें आहा पळय तें स्क्रॅप करपाचो. सो आमी तें ताका सांगलें. सो ते तो म्हणटालो कितें आमी हें करून पळयता आमी एक सजेशन दिवपाचें दिल्लें. सो आतां आमी वचोन आमचे जे लोकां कडेन जे आमचे जे सगळे ग्रामस्थ आसा सगळे जे लोक आसात जे इतले दीस थंय बसल्या तेंच्या कडेन हें जें कितें जालां डिस्कशन तें आमी तांकां सगळे शेअर करतले. तेंचे कितें विचार आसात आनी आमचे सगळ्याचे युनायटेडली जे कितें आसा आनी जे आमच्या बऱ्या खातीर आनी आमच्या मुखार हेच्या खातीर बरें जे कितें डिसिजन आसा तें बरें रायट डिसिजन आमी फाल्यां घेतलें. इंजिनियराक धाडटा म्हणलें सांगलें ते सायट दुसरी सायटी आतां कितें जॅक वेलें घालपाक तर केन्ना हें टायम दिला? 2 दिसां भितर आपूण इंजिनियराक धाडटा म्हणून सांगलां तेणें आनी इंजिनियराक धाडून आपूण खंयची तरी सायट जर फिजिबल आसा जाल्यार आयडेंटिफाय करता आनी तुमकां विचारता जर लोकांनी जर एग्री जाल्यार लोक जाल्यार आमी मुखार या ना जाल्यार कॅन्सल करया. हे क्लियरली सीएमान तोंडाच्यान सांगलां. प्रायर इन्फॉर्मेशन तुमकां दितले म्हणून सांगलां ते जेन्ना येतले पळय तेन्ना प्रायर इन्फॉर्मेशन तुमकां दितले? आमकां ते सांगतले म्हणलां तेणें जे इंजिनियर येतले तेन्ना आमकां ते सांगतले ते आमकां सांगताले तुमी आनी खंयची सायट आसा जाल्यार सांगा म्हणून. आमी कशें सायट सजेस्ट करपाक शकना न्ही. लोकांचे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आमी दुसरे खंय सायटीर कर म्हणपाक शकना. आमचो एकूच आसलेलें की जर तुमी तिसरी सायट करता जाल्यार ती खंय तरी बरी आसची आनी तिचो कोणाक इफेक्ट ना जावचो. सो ती तेंचोच जॉब आसा सोदपाक आनी ते जर करता आसतना जाल्यार हो पयलीं प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक जाय कित्याक ते टोटली न्यू जातले आनी तेजो कॉस्टूय आनी तेजो बाकीचें सगळें टेंडरींग सगळें न्यू जातलें. सो हो प्रोजेक्ट बेजिकली हो खंय तरी काबार करपाक जाय आनी सीएमान तेच सांगलां की हे 2 सायटीर येवपाना हे बंदारोय हो म्हणटा तो येवचोच ना तो इन रिटर्न दिवना. तो तुमकां सद्याक तरी मायनर विक्ट्री म्हणूंक शकता तुमी? मायनर विक्ट्री आमकां सद्याक आमकां कांय समजना कितें म्हणपचें कित्याक थोडे आमी बीन कन्फ्युजनान आसा आनी थोडे विश्वास दवरप ना दवरप हें कित्याक आमी हें फेस केल्लें आसा. हें जर फर्स्ट टायम आसलेलें जाल्यार आमी एक मायनर विक्ट्री म्हणूंक शकताले कित्याक हे 2 फाटी जालें. फर्स्ट टायम जेन्ना कॅन्सल जालो तो सेकंड पोजिशनार येयलो थंय मागीर आमकां सांगलें कॅन्सल म्हणून परत तो येयलो. सो एक अशें एक 10% 20% अजुनूय खंय तरी एक डावट आसा. सो आमकां तो क्लियर जावपाक मनान दुबाव आहा अजून पासून? हय मातसो तरी आसाच न्हू दुबाव म्हणल्यार जेन्ना आमी फेस करता तेन्ना तो खंय तरी रोखडोच जप्प करून तो
मायंड क्लियर जावची ना. सो आमकां खंय तरी मातसो हें आसा. सो तेजेर सीएमांनी क्लीन येवपाक जाय. आनी हो प्रोजेक्ट जो कितें आसा म्हाका आमचो एक क्लियर आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय. आनी जर तुमचो जो जॅकवेल आसा कितें आसा म्हणटा पळय उदक जे कितें रिक्वायरमेंट बारीक आसा तो परत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तेजेर कसो प्रोजेक्ट फ्रेश प्रपोजल जावपाक जाय. फ्रेश टेंडर आनी फ्रेश प्रोजेक्ट जावपाक जाय. आनी तो लोकांक कॉन्फिडन्सान घालून तेणें सांगलां आपूण लोकांक विचारतलो आनी जर लोकांक सांगलें जाल्यार मुखार वयतलो नाल्यार वचपाना. पूण ते आमी विश्वास दवरतलो जाल्यार आमकां लोकांकय कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय जे लोक बसल्यात. फाल्यां सकाळीं आमी जर हांगा डिसिजन घेतलें आमी आमची विक्ट्री म्हणली जाल्यार फाल्यां सकाळीं हो जर प्रोजेक्ट जर कंटिन्यू जालो आनी 6 म्हयन्यांनी कित्याक 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन आसा 7 म्हयन्यांनी 7 म्हयन्यांनी इलेक्शन जावन जर हो परत जर कंटिन्यू जालो सो ते आमची मागीर आमी विक्ट्री म्हणलेली ती आमची फेलियर म्हणपाक पडटली. सो हे खंय तरी न जावचें. सो आमी पयलींच आमची विक्ट्री म्हणून डिसायड करता. तुमी आतां सद्याक तरी कॉशियस रिएक्शन हय आमचें रिएक्शन आमी तशेंच आसा. आमी विक्ट्री म्हणनात आनी आमी सॅटिस्फायडूय म्हणनात. आमी सद्याक तरी एक डिस्कशन आसा एक फ्रुटफूल डिस्कशन जालां. आमी तें नॅगेटीव डिस्कशन म्हणना पॉझिटिव्हूय आसलेलें तितून पॉझिटिव्ह तेणें तोंडान सीएमान आमकां क्लियर केला की हो प्रोजेक्ट थंय जायना प्रोजेक्ट येयना हें तोंडान क्लियर जालां. फक्त एक आमकां 10-20% खंय तरी आमचे डावट्स आसा लोकांचे डावट्स आसतले ते आमकां पयलीं क्लियर करून हेजेर कितें तरी रायट डिसिजन आमी फाल्यां लोकां कडेन डिस्कस करून घेतले.